ನನ್ನಂತೆ ಯಾರಿಲ್ಲ ನಿನ್ನ ಹೊರತು ದೇವರಿಲ್ಲ ನೀನೇ ನನಗೆಲ್ಲ ನನಗೆ ಯಾವ ಭಯವಿಲ್ಲ ನಿನ್ನಂತೆ ಯಾರಿಲ್ಲ ನಿನ್ನ ಹೊರತು ದೇವರಿಲ್ಲ ನೀನೇ ನಮಗೆಲ್ಲ ನನಗೆ ಯಾವ ಭಯವಿಲ್ಲ ನಿನ್ನಂತೆ ಯಾರಿಲ್ಲ ನಿನ್ನ ಹೊರತು ದೇವರಿಲ್ಲ ನೀನೇ ನಮಗೆಲ್ಲ ನನಗೆ ಯಾವ ಭಯವಿಲ್ಲ ನಿನ್ನಂತೆ ಯಾರಿಲ್ಲ ನಿನ್ನ ಹೊರತು ದೇವರಿಲ್ಲ ನೀನೇ ನನಗೆಲ್ಲ ನಿಮಗೆ ಯಾವ ಭಯವಿಲ್ಲ ಹುಟ್ಟಿಸಿ ಪೂರೈಸುವಾತನೇ ನಾನು ನಂಬಿದಾತನೇ ನೀನೆ ನಂಬಿಗಸ್ತನೇ ನಂಬಿಕೆಯ ಹುಟ್ಟಿಸಿ ಪೂರೈಸುವಾತನೇ ಹಾಲೆಲೂಯಾ ಹಾಲೆಲೂಯಾ ನಿಮಗೆ ಸ್ತೋತ್ರ ನಿಮಗೆ ಸ್ತೋತ್ರ ನಿಮಗೆ ಸ್ತೋತ್ರ ನಿನ್ನಂತೆ ಯಾರಿಲ್ಲ ನಿನ್ನ ಹೊರತು ದೇವರಿಲ್ಲ ನೀನೇ ನನಗೆಲ್ಲ ನಮಗೆ ಯಾವ ಭಯವಿಲ್ಲ ನಿನ್ನಂತೆ ಯಾರಿಲ್ಲ ನಿನ್ನ ಹೊರತು ದೇವರಿಲ್ಲ ನಮಗೆಲ್ಲ ನಮಗೆ ಯಾವ ಭಯವಿಲ್ಲ ಓ ಕೃಪಾ ಪೂರ್ಣನೇ ಮನ ಮರಗುವಾತನೇ ನನ್ನ ಜೊತೆಗಾರನೇ ಇಮ್ಮನುವೇಲನೇ ಓ ಕೃಪಾ ಪೂರ್ಣನೇ ಮನ ಮರಗುವಾತನೇ ನನ್ನ ಜೊತೆಗಾರನೇ ಇಮ್ಮನುವೇಲನೇ ಹಾಲೆಲೂಯಾ ಹಾಲೆಲೂಯಾ ಸಂಗತ मोगा भवन बहनी नो बहु सोबीत गीत आम्मी गायले निन्नते यारिल्ला निन्न वरतु देवरिल्ला नीने ननगेल्ला ननगेनु भयविल्ला मोगचा भवन बहनी नो परत या प्रशांत वेला या बहु पवित्र सक्रमेंदल्या जेसु मोगार आम्मी आसा या देवा सारको दुसरो देव ना मोगाचे नो आमच्या जिवीताचे सर्वस्व तो
तो आमचे संगता आसा जाल्यार आमकां कसलेंच भें भिरांत ना। तरगुण तूं ह्या देवान परत परत आनी परत म्हणली तींच उतरां भिये नाका हांवूस तो भिये नाका हांवूस तो। आनी हर एक घडी आमचे सांगात रावन आमकां धैर्य दिवचो आमकां सांगात दिवचो आमकां उत्तेजन दिवचो आमकां बरो करचो वस्तु देव ह्या देवा मुखार आमी आजार आसा। तरगुण मोगाच्या भावन आनी भयणीनो एक घडी भर आमी तकली बागाविया यस भोव पवित्र साक्रामेंतांत ह्या बळवंत देवाचें आजरपण ह्या घडी आमी वळखून घेवया। आमच्या खालसा मनाचो मान आराधन स्तुती होगळाप हें सर्वस्व ताका आमी समर्पण करया मोगाच्यानो। ताका आमी नमन करया तो आमचो देव तो बळवंत देव तो जिवो देव आमच्या मुखार आसा। आमकां हर एकल्यागे वळखोनसो आमचो हर एकल्याचो मोग करचो ताका आमी आराधन करया ताका आमी नमन करया ताका आमी स्तुती करया। आमच्या खालसा मनाचो तो मान गौरव त्या देवाक आमी भेटोवया मोगाच्यानो। नमन तुका सोम्या जेसु नमन तुका मोचा जेसु नमन तुका सोम्या जेसु नमन तुका मोचा जेसु। Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Mughal bhavan ani bhaini no parat aaz ami upkari monan upkari kalzan ya deva mukhar ami bosona sao gele te aptyant taja hazar panak ami aillya ताचें हाजरपण आमी बगल्लें ताची कृपा सोडून मागोवन घेवन आमी गेल्ल्या फाटल्या सगळ्या हप्त्यांत तो आमचे संगी रावला। तरगून किर्तनकार म्हणटात आमचो देव कितलो बरो आमचो देव विश्वासी देव। ताणें आमकां बसयिल्लें आमकां सांगात दिता म्हणून आमकां आदार दिता म्हणून आमचे संगात रावता म्हणून आमची जतन करता म्हणून आमकां भिये नाका म्हण सांगलें। आनी तसो देव फाटल्या सगळ्या हप्त्यांत आमच्या सांगता आमच्या कुटुंबादारां सांगता रावला आमकां जायतें जायतें बरेंपण ताणें गेलां मेटा मेटा म्हणल्या बरी आमची ताणें जतन केल्या आमकां सांबाळ्ळ्या। तरीकून मोगान भावांनी भयणी ह्या घडये प्रत्येक जावन त्या सोम्यासो आमी उपकार टोवया ताका आमी अर्घां दिवया ताका आमी दिन वासोया मोगाच्यानो। आमच्या जिवितांत विश्वासी देव तो आमच्या बगलेक रावचो कोणीय तुका सांडल्यार हांव तुका सांगचो ना म्हणून बसोवनी कन आमच्या संगत रावन हर एक घडी आमकां धैर्य बुजावन दिवचें। जावं बरो फाटल्या हप्त्यांत आमच्या कश्टा वेळार आमच्या आमच्या समस्या वेळार आमच्या पिडे शिडे वेळार जावं बरो आमच्या कुटुंबांतल्या समस्या वेळार आमकां सांगात दिला आमच्या संगत रावला वत्तु विश्वासी देव मोगाच्या भावांनी भयणी। तरगुण किर्तन 145 वाक्य 1-8 ते वाचता आसतना आमकां म्हणटा देवा म्हज्या राया हांव तुका वाकांता तुज्या नांवाची स्तुती करता सदांकाल आनी सस्नाक सर्वेस बरो दयाळ आनी काकोलदार रागार जावंक सवकास माया मोगान भरलोलो सर्वेस बरो सगळ्यांक उधार सगळ्या ताच्या रसनाचेर आसा ताची दया सर्वेस बरा सगळो सर्वेस बरा सगळ्यो तुज्यो रसना तुका अर्घां दिवं तुजे भक्त तुजी स्तुती करूं। सोबीत उतरां किर्तनकाराची म्हणटा सर्वेस बरा सगळ्यो तुज्यो रसना तुका अर्घां दिवं तुजे भक्त तुजी स्तुती करूं। कित्याक आमचो देव उदार आनी काकुलदार आमच्या बगलेक रावल्लो। तरीकून मोगाच्यानो एक घडी भर आमचे दोळे दांबिया त्या सोम्या मुखार आमी बसोन आसा। फाटल्या हप्त्यांत आमी बगल्लें बरेंपण
आमी सोडले ते बरेपण आमच्या मतीक उगडास गाडया मगाचे न सुमिया थंय उपकारी मनाचे जाऊया जेजून त्या 10 जणां खोडकरांक घेवन गेल्ले 9 जण विसरून गेले तरी एकलो आनबावरती समारियागर फाटी आयलो सुमियाच्या पांयांतळा पडून सुमियाची अर्गां स्तुती करूंक लागलो ताचें वडपण बरेपण तो वाखाणूंक लागलो. आज आमी सभाजन हांगासर आयल्या मोगाचें न्हू उपकारी मनान ताणें केल्लें तें बरेपण वळखूंक ताणें आमची जतन घेतलें तें वळखूंक त्या सोमियाक अर्घां दिवंक ताका लागून आमची काळजां मनां उपकारी मनान ती भरलेली सोमिया थंय आमी उबारया तसो उपकार आमी आटोवया ताका आमी अर्घां दिवया मोगाचें न्हू ताणें आमकां केल्ल्या सगळ्या बरेपणा खातीर तुमची जबाब अर्गां तुका सुमिया जेजू क्रिस्तां अर्गां तुका सुमिया जेजू क्रिस्तां. फाटल्या सगळ्या हप्त्यांत आमच्या संगतारावलाय आमची जतन तुवें घेतल्या आय देखून अर्गां तुका सुमिया जेजू क्रिस्तां. आमच्या कश्टा दुखा वेळार आमच्या बगलेक रावून आमची दुखां तुवें पुसल्याय आमकां धैर्य उत्तेजन दिलाय त्या देखून अर्गां तुका सुमिया जेजू क्रिस्तां. या फाटल्या सगळ्या हप्त्यांत या येऊ क्रिस्ता मारी पात आत्मीक पोशण जाऊन आमच्या संगता आयलाय आमचे थंय तूं एकवटलाय देखून अर्गां तुका सुमिया जेजू क्रिस्त. आमच्या सगळ्या कुटुंबांक फाटल्या दिसांनी तुवें राखलाय सांबाळलाय आमच्या कुटुंबाच्या कश्टा वेळार समस्या वेळार दुखा वेळार आमची जतन करलाय त्या देखून अर्गां तुका सुमिया जेजू क्रिस्त. बऱ्या मनाच्या मनशा मारी पात फाटल्या सगळ्या हप्त्यांत आमच्या संगात तूं रावलाय तांचे मारी पात तूं आमचे लागीं उलयलाय देखून अर्गां तुका सुमिया जेजू क्रिस्त. आमकां कितें उलय कुरसूंक आसात ह्या घडये अर्गां वगळपाचे उलय आमी कुरसुया त्या सुमियाक आमी सांगता अर्गां दिवया दिन वासूया ताचें उधार मन बरेपण ह्या घडये आमी वळखून घेवया मोगाच्या भावा आनी भयणी. परत हे कृपेचो काळ आमकां तुवें फळो भोव केल्ल्या खातीर अर्गां तुका सुमिया जेजू क्रिस्तां. ह्या करिस्माच्या वेळार विशेशरण तुजी कृपा आमच्या कुटुंबाचे तूं वाळयताय देखून अर्गां तुका सुमिया जेजू क्रिस्तां. कुरसाच्या मोलेक रक्तान आमकां दोन सदांच तूं नितळ करताय देखून अर्गां तुका सुमिया जेजू क्रिस्तां. हिमावरी आमची पदकां धुवी करताय देखून अर्गां तुका सुमिया जेजू क्रिस्तां. सांगोरांत आमची पदकां उडयताय देखून अर्गां तुका सुमिया जेजू क्रिस्तां. उदेंत अस्तंत उदेंतीतान अस्तमच्या भायर आमची पदकां उडयता बरें करताय देखून अर्गां तुका सुमिया जेजू क्रिस्तां. जैतो गलाट संवसाराभर आसा तरी आमकां मागोंक तुवें हांगासर एकठांय केल्ल्या खातीर अर्गां तुका सुमिया जेजू क्रिस्तां. सोमियान आमकां साहित्यांक हरी एकल्या की बरें केलां बरें करीत आसा कित्याक तो बरो करसो देव विश्वासी देव. तर ताका आमी अर्गां दिवन गवया गीत अर्गां दिवया आमी सोमियाक अर्सिया. हें गीत आमी गायत आसतना उबें रावया थळयो पेटोवन आमच्या खालसा मना थावन त्या सोमियाची स्तुती करया ताका आमी अर्गां दिवया तसो उपकार आमी आटोवया. आमी कितलें अर्गां वगळाप सोमियाक आमी दिता तितलें बरेपण कुरपा ताचें जावन आमकां हरी एकल्याके वालता बरेपण वालता बरी भलायकी आमकां मेळता मोगाचें न्हू त्या देखून आमी दक्ष येवचें नाका सोमियाक ती स्तुती करूंक आळशेपण दाखोवचें नाका संतोशान उदार मनान उदार काळजान त्या सोमियाक आमी अर्गां दिवया त्या सोमियाक आमी अर्सिया. पाण संकोसत तुमच्या दव्या करतल्यान थंय अर्गां दिव्या आमी सोम्या करसिया मैमेकताचे आमी गीतां गाव्या. अर्गां दिव्या आमी सोम्या करसिया मैमेकताचे आमी गीतां गाव्या. अर्गां दिव्या आमी सोम्या करसिया मैमेकताचे आमी गीतां गाव्या. अर्गां दिव्या आमी सोम्या करसिया कुशीन आमचे दळे उबारया.
रोता कोशीन आमचे दोळे उबारिया उसाये ताऊं देव आमचे मागणे ऐकता उसाये ताऊं देव आमचे मागणे ऐकता देखून अर्गाता तासस तासस ना उपकारता जो बावुड़िया देखून अर्गाता तासस तासस ना उपकारता सो बावुड़िया अर्गा देव्या आमी सोम्या कसिया इस्रायेलासो देव कंडती दाना इस्रायेलासो देव कंडती दाना विस्तार पर चेक ताचे के दी साड़ी ना विस्तार पर चेक ताचे के दी साड़ी ना देखुन अर्गाता तासस तासस ना उकारता सो बाबुरिया देखुन अर्गाता तासस तासस ना जो बाबुरिया अर्गा थिया आमी सोम्या कसिया बैमे ताचे आमी गीता गाव्या अर्गा थिया आमी सोम्या कसिया बैमे ताचे आमी गीता गाव्या तसो विश्वासी मोग सस्ना तकता तसो विश्वासी मोग सस्ना तकता आमका आपयलो सोमी आमका सांबाळता आमका आपयलो सोमी आमका सांबाळता देखून अर्गाता तासस तासस ना उपकारता सो बाबुरिया देखून अर्गाता तासस तासस ना सो बाबुरिया अर्गा देव्या आमी सोम्या कसिया मैमेकाचे आमी गीता गाव्या अर्गा देव्या आमी सोम्या कसिया मैमेकाचे आमी गीता गाव्या हालेलुया आमीन हालेलुया हालेलुया आमीन हालेलुया Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 तुझे दुसरो वर्तो देव दुसरो ना तू बलवंत देव आमचो रक्षक आमचे जीवित सदनी आमचे जीवित सलो नसो तेरे गुण तुझे पाते दाव सोमिया तुका आम्ही दिन वास्ता सोमिया तुका आम्ही स्तुती करता प्रत्येक नाव सोमिया पडला सगळ्या हत्यांत तू आमच्या संगडा रावले आमची जतन घेतलाय आमला सांभाळलाय सगळ वाईट विघ्न अवघडांतल्या करातलाय जयचे बरे मागतोय केलाय त्याखातीर आम्ही तुका अर्ज दिता तुका आम्ही दिन वास्ता सोमिया तुझो उपकार आम्ही आटय दाव सोमिया समर्पण करता विविध माध्यम आराधन हर एक पायता समर्पण करता सोमिया सगत कृपा रंग हर एक सोमिया अभिषेक सोमिया सत्यन बर सोमिया तरी आशे बरे पोन या आराधना मारी पाद या मागने मारी पाद लाभ सोमिया गुण कर सोमिया गुण कर तंगा बरी बलाई की बारे पांदी सुमिया तंजे संगत राव सुमिया दही थी तंगा सुमिया बिया नगा हाउस नो मुझे ते उत्तरा बराबर तो नगा दही थी तंजे बंगले तो राव सुमिया तुगा ताऊ मान ने वगला तुगा ताऊ आराधन निस्तुति आतानी सदान सर्वदान आमे हालेलुया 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 हालेलुया
Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Sumista mi bushya. Mogal bawan ani bayni no. Prajit kalachi suruat ami yedolutu kelya. Salis dis sumia sangata lakshilyan te korsongo. सोमियासो अनुभव सोडूंक आमचे पयन आमी सुरवात केल्या तरी गुण करिज्मासो काळ व प्राजितासो काळ सोमियाक सडीत लागियोंक सोमियासो सडीत अनुभव जोडूंक तरी गुण एक बरोवपी म्हणटा हांवें वाचलें ह्या दिसांनी तो म्हणटा आमच्या जिवितांत थोडेपणी करिज्मांत हांव हें सोरतां थंय कांय ना हें कांय ना पिये ना वा हांव तशें उलयना अशें उलयना जायत्यो संगती सांगता जावंक बरो गरजेचे पूण तो बरोवपी म्हणटा तुवें निर्धार करच्या बदलाक तुवें हें करता तें करच्या करता मनच्या बदलाक ताच्या पांयान तळा बस ताच्या पांयान तळा बस तो कितें सांगता तें आयक तो तुजें तावन कितें अपेक्षिता तें सांग हांव तें करता म्हाका जाय वा परतुनी त्या देखून खरेंच म्हजो काळ म्हजें ओडपोवन वा हांव करतां म्हजे वरवीं साध्य आसा तें म्हणनाका तुजें ओडपण तुजी महिमा गाजयनाका बदलाक ताच्या पांयान ताळा बस तो कितें तुजें तावन ह्या साळी दिसांनी अपेक्षिता तें करूंक तुजे वरवीं साध्य आसा की पळय आनी त्या पयनाक तूं लाग आनी अशें मुखार वचोंक प्रयत्न कर आनी त्या मरिपात ताचें ओडपण ताचें दणीपण तुज्या जिवितांत वळखून घे म्हणटा प्रेज दलोन प्रेज दलोन प्रेज दलोन प्रेज दलोन हालेलुया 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 मोगा भवन आनी भयणी न्हू त्या देखून ह्या साळीस दिसांचे पयन आमी सुरवात केल्या सुरवात केल्या प्राचीन काळाचो त्या देखून हे साळीस का दीस आमकां हर एकल्या की कृपेचे आशिर्वादाचे मोगाचे न्हू त्या देखून आमी सडीत सोमियाक लागी येवंक सोमियाचो अनभोग भोगूंक ताच्या क्लोजनेस आमी म्हणटा लक्षिलपणान आमी ताका भोगूंक आमी प्रयत्न करया मोगाचे न्हू हे गरजेचें ह्या साळी दीस आतां पवित्र पुस्तकाचेर आमी नदर घाली जाल्यार जेजू आरण्याक गेलो आरण्याक गेलो आनी थंयसर चाळीस दीस मागण्यान उपासान प्राजितान ताणें करशिल्ले देवा बापाच्या त्या हजरपणांत सांगातपणान आनी सडीत अनभोग जोडून ताणें करशिल्ले न्ही ताचें ओडपोवन हांव कितलो बळवंत म्हूण दाखोवंक जेजो गेल्लो न्ही बदलाक ताचें मिसांव पयन सुरवात करताना त्या बापाच्या सांगातपणान आजारपणांत तो अनभोग जोन अत्मीक तरान गटाय जोन आपणाचे पयन तें सुरवात करच्याक जेजू थंयसर आरण्याक गेल्लो आनी थंयसर गेल्लेल्या वेळार पवित्र पुस्तक आमकां म्हणटा देवसार ताका नाडूंक लागलो तीन संगती देवसारान ताच्या मुखार दवरल्यो पयलें जर तूं देवाचो पुत्तर हे फातर आसले उंडे जावं म्हूण फरमाय पूण जेजू कितें म्हणटा मनीस उंड्यान मात्र न्ही बगार देवाच्या तोंडांतल्यान भाई सरता त्या हर एका उतरान जी येता त्या देखून मोगाचे न्हू ह्या साळीस दिसांच्या पयना वेळार साळीस दिसांच्या पयना वेळार कुडीचें खान आमी नियंत्रण करचें तें गरजेचें तें करया पूण ताचे की चड जेजून कितें आमकां शिकयलां मनीस उंड्यान मात्र न्ही बगार देवाच्या तोंडांतल्यान भाई सरता त्या उतरान अरियेका उतरान जी येता त्या देखून ह्या करिज्माच्या काळार प्राजिताच्या काळार हांवें पवित्र पुस्तक सडीत उक्तो करीजे पवित्र पुस्तक सडीत वाचीजे पवित्र पुस्तका मारी पात तो कितें सांगता तें आयका जाय आनी पवित्र पुस्तक म्हजें बोळ जावन घेजय म्हणलें जेजू म्हणटा न्हय खान आनी जेवान असल्या कुडीच्या संगतींक आमी गामान दिवचें की चड देवाच्या उतराक सडीत गामान दिलें जाल्यार हे साळीस दीस आमकां कृपेचे आशिर्वाद जाता प्रेज द लॉन प्रेज द लॉन हालेलुया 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 तरी गुण मोगाचे न्हू आमी पवित्र पुस्तक वाचूंक वा पवित्र पुस्तक आज वाचलेलो व्हिडियो म्हाकान आयकूंक मेळटा जर तर आमकां वाचूंक जायना जाल्यार आज विविध माध्यमां मारी बाबा प्रत्येक जाण युट्यूबाक आमी गेल्यार पवित्र पुस्तक वाचलेलो आमकां आयकूंक मेळटा आतां देवाचे उतार आयकत आसतनाय आमचे थंय मस्त बरेंपण जाता अत्मीक तरान आमकां बरेंपण जाता मोगाचे न्हू दुसरें देवसार जेजूक पवित्र शारा घेवन गेलो आनी कितें म्हणालो
तू देवाचो पूत वही जाल्यार सकला उडी मार, देव तुज्या दूतांक तुजे विशयान ताकीद दितलो आनी तुजे पांय पत्राक आदलनेशे आपल्या हातांत ते तुका सांबाळून व्हरतले. आनी तक्षाने जेजू कितें म्हणटा, सर्वेस्परा तुज्या देवाची परिक्षा करिनाका, देवाचेर अखंड पातयेनी विश्वास दवरूंक जेजू आमकां हांगासर आपयता मोगाचे न्हू. ते देखून ह्या 40 दिसांच्या पयना वेळार ताच्या सत्तेचेर ताच्या कुर्पेचेर आमी पातयेवचें, आमच्या सत्तेचेर न्ही, आमच्या कुर्पेचेर न्ही, आमच्या पयशांचेर न्ही, आमच्या ओडपणाचेर न्ही, आमच्या शिकपाचेर न्ही, आमच्या बुद्वंतकायचेर न्ही, बदलाक ताच्या सत्तेचेर ताच्या कुर्पेचेर वंदोन हांवें आनी तुवें वाडचें मोगाचें न्हू. हें गरजेचें, आनी जर तर तें केलें जाल्यार आमच्या जिवितांत जायतें बरेंपण जातलें. आनी ताका गोत्त आसा, ताणें कितें म्हळां, तुजो माथ्याचो केस एक लेगून म्हज्या अपेक्षे वयने सकयल बरसो ना, तुजें नांव म्हज्या आतांच्या उजव्या ताळवेर हांवें बरोवन दवरलां, लिखलां. जर तर इतलो म्हणलो त्या देवाक म्हजे आनी तुजी जतन करना गी, सांबाळना गी, सकट वायटा विघ्ना अवघडांतले जतन करची सकत ताका आसा. तरी इतल्यांत तो आमचे तावन अपेक्षिता, म्हजेर पातयेनी दवर, विश्वास दवर. आनी ताणें ताच्या सगळ्या जिवितांत अखंड बावार्थ आसल्यांक ताणें शाबासकी दिल्या. तर मोगाचे न्हू, आमची पातयेनी आमचो बावार्थ ह्या प्राजीत काळाच्या पयना वेळार आमी तो रोंबोवया, घट करया मोगाचे न्हू. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. आनी तिसरे, तो देवसार वा तो सैतान जेजो उबार पर्वता व्हरून गेलो, सगळो वैभव ताका दाखयलो आनी म्हणालो, म्हज्या पांयांक पडून म्हाका नमस्कार करशी जाल्यार हांव हें सगळें तुका दिता म्हणालो. पूण जेजू कितें म्हणालो, सर हांगा सोसयताना सर्वेस्वराक तुज्या देवाक आराधन कर, ताच्या एकल्याची मात्र सेवा कर. त्या देखून मोगाचे न्हू, आमच्या जिवितांत पयलो जागो पयलो मान ताका, ताचें आराधन, ताची स्तुती, ताच्या बगर आमकां दुसरो देव ना. आनी त्या देखून हांवें आदल्याय आराधनान सांगिल्लें आसा, आमच्या जिवितांत कोणी दुसरे देव आसात गी, वस्त मनशां आस्त बदीक आसा जाल्यार ते कान उडयचे. त्या देखून ह्या करिस्माच्या वेळार आमच्या जिविताचेर आमी नदर घालीचे, इंट्रोस्पेक्ट आवर ओन लायफ, आमचे जिवीत आमी विमर्श करीचे. म्हज्या जिवितांत दुसरे देव आसात गी, अन्य देव आसात गी, वा हो एकलो मात्र म्हजो देवगी. ता देखून पयलें आराधन मान ओगळप सगळें ताका. थोडे फटी सांजेच्या वेळार टिवी धारावाही, हो इल्लो वेळ रविया ही धारावाही, हो थंय मूग दोंदी, मागीर तर कोणाक मान त्या टिवीक, त्या धारावाहींक? जेजूक न्हय गी, ताका आराधन न्हय गी पयलें, ताची स्तुती पयलें न्हय गी, हे आमच्या दिसपत्या जिवीत. त्या देखून ह्या करिस्माच्या काळार, ह्या प्राजिताच्या काळार हें इल्लेशें पयस करचें आनी सडीत वेळ ताका दिवचो, ताचें आराधन, ताचें नामान, ताची महिमा. आनी अशें आमी ताचें लागशीलपण, इंटिमेसी वीथ द लॉर्ड म्हणटात, ताच्या त्या सांगातपणाक आमी लागीं येवचे आनी तो लक्षिल्ल्यान आमी अनभोग सोडूंक आमी प्रयत्न करचे. त्या देखून तो जुवांच्या वांजेलांत अध्याय 15 आमी सगळो वाचलो जाल्यार कितें म्हणटा जेजू, हांव दाखवाल आनी तुमी पांटे. एक फांटो वाली थंय एक जावन रावल्या करीत त्या फांट्यांत जीव ना, त्या फांट्यांत जीव ना. तशेंच मोगाळ बाबा आनी भयणी, हांव ह्या सोमया थंय एक जावन रावल्या करीत, ह्या दाखवाली थंय एक वटोवन रावल्या करीत, ह्या फांट्यांत म्हजे थंय जीव ना. हांव कितेंय करूंक शकना, हांव कितेंय करता जाल्यार ताका अर्थ ना मोगाचे. त्या देखून हो प्राजिताचो काळ परत म्हज्या जिविताचेर नदर घालूंक, कितें ह्या दाखवाली थांबून हांव फांटो विंगड सरला वा पयस सरला वा म्हजे आनी ताचो संबंद इल्लोसो पातळ जाला, परत तो दाट करचो, घट करचो, ताका लागीं येवचो. हो एक अवकास आमकां लाभला मोगाचे न्हू. त्या देखून हो एक अवकास आनी त्या देखून हो संबंद घट करच्या खातीर आमी मागणें मस्त करूंक जाय. ह्या प्राजिताच्या काळा मागणें जेजू म्हणटा, दुसरें उपास कुडीची थोडी दंडोवणी तें केल्ल्या वरवीं आमी ह्या संवसारी
चिंतपातावनो या संवसारी ओडण्यातावनो पयस रावं आलाग रावं आमचें मन सुम्यातय ओडूंक शकता आनी थोडी दान धर्म आमी उदार मन एरांत दाखयले न्ही केवल पयशान बदलाक आमच्या उलोवण्यान जावंक बरो आमच्या करण्यांनी जावंक बरो बरें मन दुसऱ्यांक दाखयल्या वेळार आमी सुम्याचें काम करता सुम्याक आमी लागीं येता तर एक घडी आमचे दोळे दांबिया आमचे दोनी हात आमच्या उसक्याचेर आमी उदारे दोरया मोगाळ भवन आनी भयणी नो हे 40 दिसांचे पयन लांब पयन आमी सुरवात केल्या पूण वो एक अवकास मोगाचे नो वो एक अवकास परत म्हाका आनी तुका ताचे तावन दिर्वी जोन घेवं न्ही संवसाराची दिर्वी बदलाक सर्गींची दिर्वी नास जायना तसली सोबीत दिर्वी जोन घेवचो वो पवित्र काळ आईन काळ जावन आसा मोगाच्या भावांनी भयणी वो आमकां फावो जाला त्या देखून देवाक आज आमी अर्घां दिवया तसो उपकार आमी आठवया आनी हे 40 दिसांचे पयन आमी सुरवात केलां हे 40 दिसांचे आनी ह्या 40 दिसांनी सोम्याक सडीत लागीं येवंक तसो अनभोग सोडूंक आनी लागीं येवच्यो वांटो हांवें सांगलें एक मागणें देवाचें उतार वाचचें उपास प्राजीत करचो दान धर्म वा उदार मन हेरांत दाखोवचें उतरां करण्यांनी चिंतमान उतरां करण्यांनी तिनी रितीन आमी हेरां विशयान बरें मन चिंताना तांकां आमी दा आमचें बरें मन दाखयता उदारपण दाखयता आमचीं उतरां नियंत्रण आसल्या वेळार आमचें उदार मन आमी हेरांक दिता दाखयता आनी आमचें तावन कितें आमकां दिलां करण्यांनी जावं बरो हेरांक बुजोवणेचीं उतरां धैर्यादी उतरां थोडो सांगात तांची पार्थ पडचें सांगात रावचें कश्टां दुखा वेळार आनी इल्लीशें कुमो करचें हें आमचें बरें मन हें करता आसतना आमकां सडीत सुम्याक लागीं येवंक ताका आराधन करूंक ताका स्तुती करूंक ताचेर आमचो भावार्थ थीर करूंक रोमोवंक आमकां सली जाता मोगाच्या भवनांनी भयणी न्हू त्या देखून हें आमचेच वरवीं साध्य ना आमचेच वरवीं हें साध्य ना हें लांब पयनांत आमी तशें सांगत रावूंक आमकां कश्ट आसात कित्याक आमी अस्कत मनशां त्या देखून मोगाच्या भवनांनी भयणी न्हू ह्या प्राजीत काळाच्या सुरवेर आमी आसतना पवित्र आत्म्याची सकत मजत आमी मागया न्ही केवल आज हर एक दीस सकाळी उठ्ठाना आमकां त्या पवित्र आत्म्याच्या हातांत आमी समर्पण करया आमचेर देवन ये आमच्या संगात राव त्या पवित्र आत्म्याची सकत करपा आमी मागया मगाचे न्हू आनी ह्या पवित्र आत्म्याच्या बळान सांगतपणान आमी खंडीत सोम्याक लागीं येवंक सोम्याचो अनभोग जोडूंक आमी सकतले तर आमचे दोनी हात आमी उदारे दवरल्यात आमी कितेंच न्हय आमी किरकोळ म्हणलें आमी वळखून घेवया ह्या सुम्या मुखार निन्नंते दे यारिल्ला आमी ओडो घायलें तुजे परी दुसरो ना तूं बळवंत देव म्हूण ताका सांगलां त्या बळवंत देवा मुखार आमी बसून आसा मोगाच्या भावांनी भयणी त्या देखून आमी अस्कत मनशां पुणून ताची सकत पवित्रात्म्याची कृपा आमच्या थंय वाळास जाल्यार आमी बळिश्ट जावंक शकता ताच्या सांगातपणान जियोंक रावंक शकता मोगाचें न्हू तर ह्या घडये त्या पवित्र आत्म्याक आमी उलो मारया पवित्र आत्म्यान देवन ये म्हजे थंय रावंक ये ह्या 40 दिसांच्या पयना वेळार म्हजे सांगात रावंक ये तुज्या बळान बरो तुज्या कृपेन बरो तुज्या सक्तेन बरो म्हणून ह्या घडये आमी पवित्र आत्म्या उलो मारया आमकांत आमच्या जिविताच्या पांयताळा समर्पण करया कितेंय आमी रेजोल्युशन कितेंय ह्या खरेसबांक निर्धार केल्या जाल्यार तेही ताच्या पांयताळा आमी समर्पण करया आनी ताच्या की चड मोगाचे न्हू आज ताचे कडेन विसारया तो कितें आशेता मजेतावन ह्या खरेस म्हज्या काळार तो कितें मजेतावन आशेता सोमियान तूं कितें आशेताय तूं मजेतावन कितें आशेताय आमी कितें तुका दिवंक जाय हें सोमिया कडेन आमी विसारया सोमी आमच्या लागीं उलयता सोमी आमकां सांगता त्या देखून पवित्र आत्म्याची मजत कृपा ह्या घडी आमी मागून घेवया पाण सांगू दोन Thank you.
ये पवित्र ज्ञान चे जीवंगे जीवित तुझे बिडार सत्यन बरु ये पवित्र करो भगवंतपणा वाडूंक आदार जाऊं ये पवित्रज्ञा असल्या पवित्रज्ञा धाड सोमिया हर एक लेजर पाटे गुरपेन सत्य मुगाल भवन आनी भयणीनो आमच्या हर एकल्याच्या जिवितांत देवाचे एक योजना सांबळणे आम्ही आयकला आम्ही समजल्या मस्त बोडी पण थोडे बोडी आमची थोडी भाव भयणी विचारतात जर तर देवाचे योजन आमच्या जिवितांत असले तर कित्याक म्हज्या जिवितांत अशें घडलें तशें घडलें म्हजें जिवीत कित्याक अशें जालें आनी साबार क्रिस्तांवांनी थोडे बोडी विचारचें आसा आमी कित्याक हांगा आसा आमच्या जिवितचो उद्देश ह्या संवसारांत कितें हे आमी मस्त बडी आयकलां आमच्या दोतोनीच्या क्लासींनी आमी शिकल्यां आमी हांगासर आसलो उद्देश ताचो मोग करूं ताची सेवा करूं आनी ताच्या सांगाता सस्नाच्या सस्नाक जियोवच्या खातीर त्या देखून हे सगळें जिवीत एक पॉयन तयार जायचें सर्गी ताचे सांगाता एक वटोवन ताचो लक्षिल्यान अनबगजोवन ताचे सांगाता जियोवच्या खातीर हे आमचे पैन आनी त्या देखून आमचे जिवीत ह्या संवसारांत एक पैन ताणें दिल्लें तें आनी ह्या पैना वेळार
ताजे योजन ताजे आज ताजे योजना आमच्या हर एक जिवितान आसा. ते देखून तूं जेरामाय प्रवादी अध्याय 20:9 वाक्य 11 म्हणटा, ओय तुमचे पासत म्हज्या मनांत कसल्यो येवजन आसात म्हणून हांव करेन्स जाणा. तुमच्या हिता पासत न्हय तुमच्या क्यास्त पासत केल्ल्यो येवजन्यो बरवशान भरलेलो फुडार दिवचे खातीर केल्ल्यो त्यो येवजन्यो. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. बरवशान भरलेलो फुडार दिवचे खातीर केल्ल्यो त्यो येवजन. ता देखून ह्या बरवशान भरलेलो फुडार मेळा जायी जाल्यार खुरीस आसोंक बरो, कांटे गुंडे आसोंक बरो, कश्ट आसोंक बरो, पूण हे सगळें आमी बघून फुडें वेता आसतना तो बरवशान भरलेलो येवजन आमकां आसा. ते देखून जेरमाय प्रवादी आदे 21 वाक्य 12 आमी परत मुंद असो वाचलें जाल्यार सोमी म्हणटा कितें, तुमी म्हाका उलो मारतना आनी म्हजे लागीं मागतना हांव तुमकां कान दितलो, तुमी म्हाका सोदतना हांव तुमकां मेळटलो, वही तुमच्या सगळ्या काळजान तुमी म्हाका सोदतना हांव तुमचे सवें आसलेलो तुमकां मेळटलो. उलयता तो सर्वेस बद्देव, हांव तुमची दिशा बदलयतलो, तुमी न्ही हांव. त्या देखून म्हजे येवजन म्हज्या मांडावळी प्रमाणे, तुमच्या मांडावळी प्रमाणे न्ही. त्या देखून आमी थोडे फटी विचारूंक रावं, हांगा कित्याक आसा, हें कित्याक घडता, हें कित्याक म्हाका म्हज्या कुटुंबाक, कित्याक आमची दिशा, आमची येवजन, आमची मांडावळ. पूण ताचें येवजन ताच्यो मांडावळ्यो आमच्या हर एकल्याच्या जिवितांत. आतां जेजूच्या जिवितांत देवाचें एक येवजन, बापाची एक मांडावळ आसली. आनी ते देखून पवित्र पुस्तक कितें म्हणटा, जुआव सुवां जेल अध्याय 3:16, देवान संवसाराचो सई मोग केलो की ताच्या एकल्याच पुताक ताणें पडलें. देवान मोग केलो, आतां देवाची येवजन पूर्ण करूंक ताच्या एकल्याच पुताक, आनी हो पूत हांगासर आयिल्लो ताची खुशी करूंक न्ही, आनी कितें म्हणटा, झर्ती करूंक न्ही, आमकां सोडवण दिवंक. हें बापाचें येवजन, बापाची मांडावळ. आनी त्या देखून हें बापाचें येवजन, बापाची मांडावळ जारी करूंक जेजू आरण्याक गेलो. साळीचो दीस बाबाचे बापाचें लक्षीलपण बघच्या खातीर, तो अनभोग जोडच्या खातीर, आनी त्या मरी पात बापाची खुशी करूंक फुडें वेच्या खातीर. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. तरी आमी मोगाचे न्हू वडूत सांगलें, हांव तें करता हें करता म्हणच्या बदलाक ताच्या पांयतळा बसून ह्या साळीस दिसांत हांवें कितें करी जाय म्हूण तूं आशेताय. ताची येवजन, ताची आशा कितें आसा, कित्याक म्हजी दिशा बदलूंक शकता तो. आमी खंयच्या वाटेन समका जाय त्या वाटेन सोलून वचो तो. आनी त्या देखून आमी ताच्या लागीं येवन हांवें कितें करी जाय, कितें तूं अपेक्षिताय म्हजे तावन विचारचें तें गरजेचें मोगाचें. त्या देखून आमी हर एकल्यांनी ताका उलो मारीत जाय. त्या देखून जेरमाय प्रवादी म्हणटा, तुमी म्हाका उलो मारतना आनी म्हजे लागीं मागतना हांव तुमकां कान दितलो. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. आमचो देव जिवंत देव मोगाचो. त्या देखून उलो मारतना आयकता, मागतना खान दिता, वो म्हणटा आनी आमकां मागलें मेळटा, आमच्या सांगता तो रावता मोगाच्यानो. त्या देखून ह्या सोमयाक आमी उलो मारूंक जाय. त्या देखून परत एवटी दोळे दामपिया आमच्या दुनियात आमच्या हृदयाचेर आमी दवरया मोगाच्यानो. एक घडी ताच्या कडेन विचारया, तुजें येवजन म्हज्या जिवितांत कितें. आनी प्रत्येक जावन ह्या करिस्माच्या वेळार ह्या साळीस दिसांनी हांवें कितें करी जाय, हांवें कितें करी जाय, हांवें कशें जियें जाय, हांवें खंयच्या वाटेन समका जाय म्हण तूं आशेताय. एक घडी ताका विचारया, एक घडी विचारया. म्हज्या आनी तुजें जिवीत नंदन करचो ओत्त स्वामी. म्हज्या आनी तुज्या जिविताची दिशा बदलूंसो वत्त स्वामी. हांव आनी तूं न्ही. आमी कितलेय बुदवंत जावंक बरो, कितलेय हुशार जावंक बरो, कितलेय जाणते जावंक बरो, पूण म्हज्या आनी तुज्या जिविताची दिशा बदलूंसो वो स्वामी. आमचे जिवीत चलोवन वचो तो. तेतून ताचे कडेन सार परत आनी परत सार, साळीस दिसांनी हांवें कितें करी जाय म्हूण तूं अपेक्षिताय, हांवें खंयच्या वाटेन सला जाय म्हूण तूं आशेताय. ह्या घडये मात्र न्ही, ह्या दिसांनी आमी अरी एका दिसा विसारया मोगाचे न्हू. ताजे सांगलें, पवित्रात्म्याक उलो मारया, एक घडी बसया घरांनी
आणि त्याच्या कडे विचारी हा परतन आणि परतन हरी एक दिसा उरताना आज आम्ही कितें करी जाय आज आम्ही खंयच्या दिशेन चला जाय म्हण आशेताय विचारया मगाचे न्हू आणि हे 40 दीस संपताना हांव ताका मस्तू लागी आयला मस्तू ताचो अनुभोग आम्ही भोगला जोडला त्रितप्ती म्हजे थंय तुजे थंय आसा जाय मगाचे न्हू त्या देखून वो पवित्र काळ आमकां त्या देखून आतां आमी एक गीत गाया उलो मार तुझ्या देवा उलो मार सोमियाक उलो मार आमी हरी एक गीत गायतना आमच्या खालसा मनांत हांव सोमियाक आमी उलो मारया आमच्या जिविताच्या पांयदळ समर्पण करया तो कितें आशेता खंयच्या वाटेन सुमकोंक आशेता ते आमी परत आनी परत ताज्या लागीं विचारया आनी त्या वाटेन सुमकोंक ताजी कृपा मजत आमी मागया कित्याक म्हजें आनी तुजें अस्तित्व तो हांव आनी तूं न्ही मोगाचें न्हू आमच्या जिविताचें अस्तित्व तो आमचे मुखार आसा तो स्वामी त्या देखून ताचे कडेन उलोवया हें गीत आमी गावया पेज नंबर 5 दाखन उबी रव्या उलो मा देवा तुझा उलो मा सांगता उलो मा उलो मा संपूर्ण जाऊच्या उलो मा अस्तित्वचे तो जाऊन आसा संपूर्ण जाऊच्या उलो मा उलो मार उलो मार देवा तुझ्या उलो सुखा दुखां कष्टा नष्टां का दुखां जीवितच्या तुझ्या उलो तुमा शांती मेळच्या दादा देवा तुझ्या उलो तुमा देवा तुझ्या उलो तुमा उलो मार उलो मार उलो मार देवा तुझ्या अस्तित्वचे तो जाऊन आसा संपूर्ण जाऊच्या उलो मा अस्तित्वचे तो जाऊन आसा संपूर्ण जाऊच्या उलो मा संपूर्ण जाऊच्या उलो मा संपूर्ण जाऊच्या उलो मा Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Mogal bhavanani bhaino devache utar ami aikong vetao. Abrahamak te utar prapt jale. Ut ani sal aunda kaitan tya gavak. Abrahamachi disha badlillo dev. Ya devacha utra mari pat maka ani tuka disha deunso. म्हाका आनी तुका वाट दाखोवचो ताची योजन मांडावळ कळीत करचो आमचे लागीं ह्या देवाच्या उतरां मारिपा तो उलयता तर हें उतार आतां आमी आयकूंक वेता हें उतार आमी घेवंक वेता हें उतार आमी नियाळ करूंक वेता आमच्या जिविताक आमी ताचें येवजन कितें समजूंक ह्या उतरां मारिपार फुडें वेता आसतना हें उतार घेवंक आमची काळजां मनां तयार करया आमकां ताच्या पांयांतळा समर्पण करया हे उतार परगटच्या आमच्या भावा खातीर आनी स्विकार करच्या आरी एकल्या खातीर हांगा मात्र आसच्यांक न्ही विविध माध्यमां मारिपात कोण पुरो ह्या देवाचे उतार आयकतात तांकां हरी एकल्या की देवाचे योजन कळी जावन बरेपण वालच्या खातीर आमी मागया आनी ह्या देवाचे उतार आयकूंक आमकां आमी तयारी करया सा माते वर्मणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता
सूतो अध्याय बाराव्या वाक्य तवनु सोळावे वाक्य जो अंकदर्न बंदेन गला मल्ली खबर ऐकले उपरांत जेसु गलीलिया गेलो तो नजरेतान रावलो ना बगार जबुलोन आणि नफ्तलेच्या घडी भितर गलीलिया सरोवराच्या वेळेर असलेल्या काफरनाव शहरान वसून रावलो असे जारी झाले इसाया प्रवादीन म्हणले ते जबुलोनसो आणि नफ्तलेसो गाव दर्यागवेच्या वाटे समकेसो आणि योर्दन पलतळीसो गाव अनबवर्तच्या गलीलिया काळोखांत जियेल्या लोकांत देखलो एक ओढ उजवाड मरणाची सवळी पडलेल्या गावांत जियेल्यांचेर उदेलो एक प्रकाश तवळतावन जेजू अशें प्रसंग करूंक लागलो फातकी जिणी बदला कित्याक सर्गींचें राज लागीं पावलां देवाचें उतार हें आज आमी नियाळ करचो विशय जावन आसा देवाचें योजन स्पश्ट करता करिज्मासो काळ हो आव्हान थूं ह्या करिज्माच्या काळार विविध संगती करीजे म्हणून निर्धार घेतला करिज्म जावन आसा म्हजो आनी तुजो थायरायचो वेळ आनी ह्या थायराच्या वेळा साबार वर्सांनी हांवें तुवें मस्तो विविध संगतींनी हांवें तुवें पाड संगती जावन भायर येवंक उपास करूंक आनी विविध रितीर हांवें तुवें वावर केला मोगाच्यान आज हांव आनी तूं अनेकस रितीर हांवान तूं ध्यान करनासतलें हांव ह्या करिज्मासो काळ मुसो आनी तुजो कसलो जावंक जाय ह्या विशयंत आज पयले मेटार हांव हातूंत ध्यान करता आनी तें जावन आसा देवाचें योजन म्हज्या जिवितांत कशें स्पश्ट जाता करिज्माच्या काळार हांव हातूंत नियाळ करता तें देवाचें योजन जेजू ह्या संवसाराक येवन कश्ट मरण सोसून खुर्साच्या मरणा मुखांत्र मरोन पुनर्जीवन जावन कशें देवाचें योजन ताणें जारी काडलें म्हणलें हांव हातूंत साबार वर्सां हांवें तुवें नियाळ केलो मोगाच्यान ह्या वर्साय हांव हातूंत ह्या नियाळ करता आसतना म्हज्या जिवितांत देवान दवरलें योजन कसलें आनी हें योजन कशें म्हज्या जिवितांत स्वस्थ करूं येता म्हणल्या विशयंत एक गंभीर चिंता हांव हातूंत वाटयतलें हांव आमी जाणा मोगाचे न्हू आयच्या शुभवार्तेंत स्वामी जेजू क्रिस्त म्हणटा पातखी जिणें बदला आनी सर्गींचें राज लागीं पावलां पातकी जिणी हांवें तुवें पयल्यान पयलें बदलूंक जाय कित्याक देवाचें योजन म्हज्यान तुज्या जिवितांत जारी केलें जाल्यार फाताक म्हाका तुका अडखळ जावन आसा इसा ह्या प्रवादी 59 अध्यायांत पयल्या वाक्यान सांगता पळया सर्वेस्परचो हात तारण करूंक शकना म्हणू येत तितलो मोठो न्ही ताचे कान आयकूंक शकनात म्हणूंक तितले भेरे न्ही बगार तुमच्या अपराधा वरवीं तुमचे मदें आनी तुमच्या देवा मदें वेगळेचार जाला तुमच्या पातकांनी ताचें तोंड लिपयलां आनी हे वरवीं तूं तुमकां आयकूंक शकना तर पयलें मॅट म्हज्या आनी तुज्या जिवितांत हांवें आनी तुवें नियाळ करूंक जाय मोगाचे न्हू पातकाता न्हू हांवें तुवें भायर येवंक जाय त्या देखून खरेंच म्हज्या काळांनी साबार शर्मांव हांव हांव तूं आयकता पातकी जिणी बदलच्या विशयंत एखादी एक बरें शर्मांव आमी सगळे धर्मीक म्हणयार येता न्हू विविध खडेता न्हू हांव हांव तूं आयकून आसा पूण ह्या सर्व संगतेचो शेवट जावन आसा सान सुवन धव्या अध्यान धव्या वाक्यान सांगलें सोम्याजेसून सांगलें तें हांव आयलां हें तुमकां जिवीत दिवंक भरपूर मोपान जिवीत दिवंक तर हें भरपूर मोपाचें जिवन म्हज्या
आणि तुझ्या जीवितान भरपूर म्हजे जिवीत देवान योजन दवरलां जाल्यार हें योजन म्हज्या जिवितान कशें हांवें जारे खडयत. उडास दवरूं साई, पयल्यान पयलें म्हाका आनी तुका सोंसणेकाय गरजेचें मोगाचें न्हू. देवाचें योजन म्हज्या आनी तुज्या जिवितान जारे केलें जाल्यार सोंसणेकाय गरज आसा. लायफ लायफ इन एबंडन्स जाय जाल्यार जिवीत संपूर्ण मापाचें जिवीत जाय जाल्यार सोंसणेकायाची गरज आसा. आमी जाणाव ह्या वेळार देवाचें योजन सोंसणेकाय मुखांतर आव्हान तूं काडटा आसतना म्हज्यान तुज्या जिवितांत साबार जण तमाशे करूंक पुरो, साबार जण आमकां बेश्टवणें दिवंक पुरो, साबार जण म्हाका तुका हल्क कन्न उलोवंक पुरो. ह्या सर संगती म्हज्या मुखार आनी तुज्या मुखार घडल्या रे, म्हज्या मुखार आनी तुज्या मुखार घडल्या रे. ह्या खंयच्याकय कान दिनासतना सोंसणेकायेन म्हज्या जिवितांत म्हज्या देवान दवरलें योजन जारी करच्या वाटेर हांवें थंय वचूंक जाय मोगाचें न्हू. हेब्रेव घरांच्या 6:15 वाक्य अशें म्हणटा, आब्राम सोंसणेकायेन दृढ रावलो देखून देवान बसयल्लें सोडूंक पावलो. म्हज्या आनी तुज्या जिवितांत देवान खंडीत जावनी बसवणी केल्या. हांव आनी तूं ह्या संवसाराक येत आसतनांत देवान म्हाका आनी तुका बसोवणे मुखांतर ह्या संवसाराक धाडला मोगाचें न्हू. तर म्हाका आनी तुका इस्स बसोवणी हांवें तुवें जारी काडूंक आसा. पूण ह्या आब्रामाक थंय बायबल म्हणलें नातिल्लें, बायबल म्हणलें नातिल्लें, बायबल कितलेशा वर्सां उपरांत आयिल्लो. पूण आब्रामाक आशिल्लें देवाचें उतार तो कितें आयको नासल्लो, आनी तें देवाचें उतार तो पाळनासल्लो, आनी देवाक विश्वास जावन सोंसणेकायेन एका जाग्यांतावन अनेक जाग्याक वस म्हळ्यार घडये कितलीशीं वर्सां तो सल्लो मोगाचें न्हू. देवान कितें सांगलें तें ताणें केलें, आनी त्या खातीर त्या ताच्या सोंसणेकाये वरवीं तो वर्तो जावंक पावलो आनी बसोवणी जिवितांत सोडूंक पावलो. नोये ताका सांगल्ल्या वेळार तुवें एक थारू बांदिसें म्हणटा आसतना साबार वर्सां ताणें थारू बांदलें, येदा व्हडलें थारू म्हणटा आसतना सगळें ताका हांसा लागलें. ओकालें एक चुरी पावस ना, ओकालें येदा व्हडलें थारू बांदूंक लागलां. खिळकुळां आनीक थामासो हे सगळें ताज्या जिवितांत आसल्या रे. एकच एक ताणें आयकल्लें तें देवाचें उतार, आनी तें देवाचें उतार पळचे खातीर सोंसणेकायेंत तो मुखार गेलो मोगाचो न्हू. म्हज्या आनी तुज्या जिवितांत आज सर्वेस्पर देव म्हणटा म्हजें उतार आयका पुता. पातके जिणी बोदला सर्गींचें रास लागीं पावलां. तुका एक हांवें म्हूण केल्लें योजन आसा ह्या संवसारांत मुसोन जो आत्मो ह्या कुडींतावन भायर येत आसतना हांवें आनी तुवें म्हजें आनी तुज्या जिवितांत दिल्लें योजन जार एकण तो आत्मो म्हजे थावन आनी तुज्या कुडींतावन मोगाचें भायर वचूंक जाय. उडास दवरया हे इतले पुरो करता आसतना तुमकां भोगूंक पुरो, भोगूंक पुरो मुसो जाणांक आमकां भोगता कांय बदलावण जायना न्ही. इतल्या वर्सां जावन हांव वांजेल रजार करता, इतल्या वर्सां जावन हांव थेस म्हणटा, इतल्या वर्सां जावन हांव रितेऱ्यो करता, इतल्या वर्सां जावन हांव मागण्याक येता, कांयच म्हजे थंय कांय घडना न्ही. आसल्या बरेंच हांव आसा न्ही. एक हांवें थंय उडास दवरचय जें कितें म्हज्या तुज्या जिवितांत शेवटाक पावता तें एकचपणें घडचें. ऑटोमॅटीक ऑल ऑफ अ सडन एकत्रपणे जावचे ते उडास दवरया. विविध घटना हांव तूं वांजेलाच्या आनी तूं पळयलें जाल्यार साबार संगती म्हाका तुका कळीस जाता. थंय झुजे जाकोबाचो पोतो झुजे कितली वर्सां तो कसतालो मोगाचे न्हू. उत्पत्तीच्या ग्रंथांत 40 एक अध्याय हांवें तुवें पळयलो जाल्यार आदल्या दिसा म्हणसर जैलांत आसलो तो झुजे. एकच पावटी म्हणल्यार बरें ताका फाराव्या खंय कस करगे सोपान पडटा. फाराव्याचें सोपान कितें म्हूण विचारूंक तो ह्या झुजेक आपयता, आनी केदाळा झुजे त्या सोपणाचो अर्थ सांगता ताजो त्या त्या जैलाता म्हणून एकचपणान तेजें जिवीत बदलाता. आनी तो एक
मुखेल कार बारे जाऊँ एक प्रधानमंत्री बरी जाऊँ तो सकता मगा नो एक घड़ेंत बदलावन ते पैले हा मनशान कसले पुरा कस सोसल्यात कसले पुरा कस सोसल्यात पुट्टू बांद पडलो विकलें ताका गुलामनी येलें आनी कितें ताका फोटकीर आरोप घालून जैलाक गेलें ताणें कोणाक पुरो उपकार केलो सगळ्यांनी अन उपकार दाखयले सगळ्यांनी ताका इन्सल्ट ताका मळूंक मेळ्ळें हर एकल्यांक नाकारी तो व्यक्ती जालो तरी पूण ताचें जिवीत ऑटोमॅटिकली एकच फावटी एकचपणे सडन बदलावण जालें सर्वेस्पराचे योजना खातीर ताज्या जिवितान सगळ्यो सिने गणितांक घडले म्हणून उत्पाद ग्रंथान 50 अध्याय ताजे सांगता थंयसर आमकां कळी जाता ताजे भाव्य न्हू सूख मागता आसतना तो म्हणटा ना जें कितें सर्वेस्पराचें योजन आसलें तें जारी जावचें खातीर इतलें पुरो म्हज्या जिवितान कुडो गणितांक घडली मोगाचें न्हू उडास दोरया आज हांव आनी तुयी साबार वर्सां जावन कांय बदलावण ना कश्टांत कश्ट नासा आनीकी कांय बदलावण ना म्हणून तूं आनी हांव चिंतून आसा जाल्यार आमची चिंता पळय बदली जाय कित्याक देवाचें योजन जारी येताना म्हाका आनी तुका कळीत नातल्या बरी एकसपणे जारी येता आनी एक उदाहरण नवें आसल्यान एक दिता जेजू क्रिस्त आपल्या शिशांक केदाळे सांगून आसलो तुमकां पवित्र आत्म दिता पवित्र आत्म दिता पवित्र आत्म बसयता मुस्त पटीन ताणें सांगलें आनीक ताणें हें पवित्र आत्म दिता म्हणून तो जिवंत आसतना मरणाचें कुर्साचें मरण पळोवचे पयलीं सांगलें उपरांतय ताणें सांगलें पूण ह्या शिशान थंय वर्ती कांय बदलावण जाल्ली ना मोगाचें न्हू केदाळां थंय घडलें आमी पळयता हांव धर्म जागृत्यांत दुसऱ्या अध्यायान दुसरें वाक्य म्हणटा तेद्वा एकचपणे कठीण जडवरे आयिल्ल्या बरी मोळबार जावन एक आवाज आयलो आनी ते बसून आसले त्या घरांत भरलो एकचपणे एकच कडेन ऑल ऑफ अ सडन एकचपणे साबार वर्सां ताणें थंयसर शिकयल्लें पवित्रत्व येता पवित्रत्व येता पवित्रत्व तांकां शिकयता खंयच तांच्यांनी बदलावण जावना एकचपणे ऑल ऑफ अ सडन पवित्रत्वाचें पेंतेकोस्ता दीस उज्या रुपी तांचे ते आयलो जिवन परिवर्तन जालें मोगाचें न्हू परिवर्तन जालें तर हांव आनी तुयी तयाराच्या वाटेर आसां उडास दोरी आं हांव आनी तूं खंयच्या वाटेर आसां तयाराच्या वाटेन आसा तयाराय जारी करता आमी जारी एक येता एका हंताक वचून पावता परत हांवें तुवें तयाराय करूंक जाय वयल्या हंताक पळोवंक परत थंयसर जारी एक येता परत आमी वय तयाराय करूंक जाय वयल्या हंताक हांवें तुवें वचूंक त्या देखून सा मार्काच्या 4:26 26 वाक्य आमी सुमेन जेजू अशें म्हणटा मुस्तुपुटी आमी हें पुरा आमच्या मोतींत जायपुटी आमी वाचतांव तरी पूण हे मोतीक आमी घेनाव आनी त्या देखून आमी खंयसर कितें सोडतांव पयत पुस्तक म्हणटा जेजून परत्यान म्हळें देवाचें राज हे परी म्हणयेत एक मनीस आपल्या शेतांत भी ओमता दीस वा रात तो न्हिदोन आसूं वा जागो आसूं तें किर लाता आनी वाडटा आनी हें कशें म्हूण तसून येणा भूंय आपले सक्ती फोळ दिसा करता पयलें पालवी उपरांत कणस शेकी कणसान भरली धानी उडास दोरया मोगाचें न्हू परत हें आमी वाशया पोयत पुस्तक म्हणटा पयलें पालवी उपरांत कणस शेकी कणसान भरली धानी धानी एकच फुटी उत्पन्न जायना धानी उत्पन्न जावचे पयलें विविध हंत आसात ती तयाराय जावन मुकले मुकले हंत केल्ल्या वेळार मात्र त्या बिया कितें एक धानी जावंक धानी जावं कणस जावंक कितें अवकाश दिल्लो तो थंयसर पूर्ण जाता पूर्ण जाता त्या देखून म्हज्या आनी तुज्या जिवितांत हांव आनी तूं तयारायच्या हंतार हांव आनी तूं आसां तयारायच्या हंतार आसा ही तयाराचे हंत पावन मुखल्या हंताक हांव आनी तूं पावता थंयसर कितें शिंग येयल्लें मुखार आमी वेता थंयसर परत्यान येयलो तें प्रवन परत्यान आमी तयार करता मुखार वेता परत्यान थंयसर वेता थंयसर आमी
यशस्वी दौरता हूँ परत्यान तैयार करता हूँ परत्यान मुकल्यान तक ये अशे हंत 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 आवान तो मुकलो मुकल्या काला वसून आसा मोगे न्हू मुस्तुपटी मकान तुका भोगता आमी फेलियर जाता म्हळ्यार सोलवणी मकान तुका मेळटा उडास दोरया आमकां सगळ्यांक विमानार मुस्ताणा वसोवन गुत्ता आसा या एटलिस्ट आमी वाचून जाणा विमान अशें मुखार वेता न्ही थंयसर मुखार बसलो व्यक्ती जालें वॉशरुमाक येता म्हणून तो पटल्यान अशा वॉशरुमाक पाटी सोलोवन येता जावंक पुरो मुखार आसलो तो पाटी सोलोवन येता सोमा त्या प्लेनार प्लेन मुखार येता की ना प्लेन फुल्ल मुखार वचून आसता प्लेन मुखार वचून आसता जिवीताची फेलियर कितें आव्हान तो म्हणटा मोगाचे न्हू ती एक घडी ती एक केवल घडी तें जिवीत न्हय तें सगळें म्हज्यान तुजें फेलियर जिवीत न्हय हांव आनी तूं ह्या म्हज्यान तुज्या जिवितांत सदांच मुखार वचून आसा एका घडयांक हांवान तूं येणे आनी तेणें हांवान तूं सलवालें जाल्यार ती म्हज्यान तुजी सलवणी खंडीत न्ही मोगाचे न्हू हे आमी खेदाळे उडास दवरचे प्लेन कशें मुखार वता मुखानी तुका दवरलें सर्वेस्पोरान दवरलें योजन म्हजे मुखार आनी तुज्या मुखार वचून आसा म्हज्या आनी तुज्या विशयन सर्वेस्पोरा देवान कितें योजन दवरलां तें योजन जारयेच्या कुशीक वचून आसा जारयेच्या कुशीक वचून आसा त्या देखून हांवें तुवें उडास दवरूंक जाय म्हज्यान तुजें कितें कितें फेलियर्स आसात ते फेलियर्स न्हय बगर आमकां मुखार वचूंक आमकां एक अवकाश हर एकल्या की देवाचें योजन अनुभव करीत जाल्यार मोगाचे न्हू हांवान तुवें साबार तरांची तयाराय गरजेची जर तर मोयचे कडेन बेतकाटी नातली जाल्यार दर्या कडेन वचून तो कांयच करूंक शकचो ना दर्य तांबड्या दर्या कडेन ती बेतकाटी आशिल्ल्या वरवीं तो बेतकाटी वयर उबारता आनी दर्यो दोन वांटे जाता मोगाचे न्हू आज म्हज्या आनी तुज्या जिवितांत देवान एक एक बेतकाटी दिल्या कशें मोयशेक एक बेतकाटी सर्वेस्परा देवान दिल्ली आनी ती बेतकाटी उपयोग करून ताज्या जिवितांत जें कितें देवान दवरलें योजन जारी काडूंक तो शकता तस प्रमाणे म्हज्यान तुज्या जिवितांत देवान एक बेतकाटी दिल्या जावंक पुरो ती बेतकाटी म्हज्यान तुज्या जिवितांत वळसो तो देवाचो सोब्द जावं करो ती बेतकाटी म्हजे आनी तुजे ते असो तो एक मधूर थाळो जावं करो ती बेतकाटी म्हजे ते आनी तुजे ते देवान दिल्ली जाणवाई जावं करो ती बेतकाटी म्हाकान तुका दिल्ली ग्रेसकाय जावं करो ती बेतकाटी म्हाकान तुका दिल्ली एक बरी भलायकी जावं करो ती बेतकाटी म्हजे ते आनी तुजे ते आसची विविध देणी मोगाचे न्हू सर्वेस्परा देवान एक सामान्य बेतकाटी खेदळा त्या मोयजेचें योजन ताज्या जिवितांचें योजन आशिर्वादीत करच्या खातीर ताज्या हातांत आसची बेतकाटी आशिर्वादीत केली तस घडयता न्हू त्या मोयजेच्या जिवनांत ताज्या जिवनांत ते पोंदाक पावूंक ताजें योजन ती बेतकाटी सगळ्या तुज्या जिवनाक उपयोगाक पडली मोगाचे न्हू आज म्हज्यान तुज्या जिवितांत सर्वेस्परा देवान एक एक धेणी दिल्यांत आज सर्वेस्परा कडेन हांवें तुवें मागोंक जाय मोगाचे न्हू जें कितें म्हजे लगी आनी तुजे लगी आसा सर्वेस्परा तुवें दवरलें योजन म्हज्या जिवितांत जार हें काडच्या खातीर हें म्हजें थंय तुवें दिल्लें तें आशिर्वादीत कर आनी तें आशिर्वाद जाल्लें म्हज्यान तुजें योजन संपूर्ण तराक जारेक सहकार दितात मुस्तुपुटी तरबेती जोडटना लोक हांसोंक पुरो मुस्तुपटीन पडटा एक सायकल शिकचो भुरगो पडोवंक पुरो स्कूटर शिकचो बसो भुरगो पडोवंक पुरो कार शिकचो भुरगो पडोवंक पुरो तो पडल्या कुडले त्या एक्सिडेंट जाल्ल्या कुडले हांसचे लोक जाय तितले आसात मोगाचे न्हू हांसचे लोक जाय तितले आसात पूण उडास दोरया ह्या आनी एकलो मनीस हांसता देखून हे समाज हांसता देखून म्हजो शेजारी आसता देखून म्हज्या कुटुंबाचो आसता देखून हांवें तुवें निराश जावचें नाका कित्याक देवान म्हाका आनी तुका दिल्ली ती येवजण जारी करूंक हांवान तूं एक एकटी पडून आसा त्या पडल्या तावन उरता परत्यान शिकता आनी हांव तूं मुखार वता मोगाचे न्हू त्या खातीर देवा कडेन हांवें तुवें मागोवंक जाय सर्वेस्परा म्हाका तुजी कृपा दी सर्वेस्परा म्हाका तुजी सखत दी सर्वेस्परा
तुझी संवेदनशील या सेंसिटिविटी दी म्हणून सर्वेस्पलागे हांवें तुवें म्हाका जाय. देवाचें मार्गदर्शन म्हाकान तुका गरज आसा. संवेदनशील जावंक देवाचें मार्गदर्शन म्हाकान तुका गरज आसा. आमी मुस्तुपटी कितें जाता म्हळ्यार आमी तयार आसा न्हू, तयार आसा न्हू. पांच दिडेन जेवप पारेंनी जिसून स्पश्ट सांगलें, धा जाणां आसलीं, धा जाणां दिवे आसले, धा जाणांनी तयार आसले, पूण तो वरयतच आसतना आचे कडेन तयार नातली, एक्स्ट्रा कितें नातलें आनी सोलवालीं मोगाचें न्हू. आज मुखल्या जिवितांत म्हज्या तुज्या जिवितांत येवचे कश्ट फूट करचे खातीर सर्वेस्पर देव म्हाकान तुका विविध रितीर तयारी करता. म्हाकान तुका भोगोंक पुरो आमी सलवल्या, आमकां इन्सल्ट करतात, आमकां अशें जालें तशें जालें पुरो जालें म्हणून हांव तुमचें न्हू पुरो. पूण सर्वेस्पर देव म्हाकान तुका ट्रेनिंगार घालना आसा मोगाचें न्हू. उडास दोरया हांव आनी तूं ताजें योजन जारे करचे खातीर म्हाकान तुका तो थरबेते दिवन आसा. आनी थरबेते वरवीं मात्र हांव आनी तूं त्या जाग्याक वचोंक पावता. म्हाकान तुका हर एका संगतीन तयार करचे खातीर जावं पुरो एलियाक तो वेता आसतना होरेबाग पळता आसतना आमी जाणा तेंचे पयलें तेजे 450 बालप्रवादींक जिवशी मारल्या उपरांत थंयसर ती राणी म्हणटा तुका जिवशी खंडीत मारतले म्हणटा सर धांवता आनी एक कडेन न्हिदो नासता. सर्वेस्पर देव म्हणटा उठ आनी ही बकरी तुमकां वो नाका म्हण थंयसर न्हिदोंक वता. पूण सर्वेस्पर म्हणटा ही बकरी तुवें खंयसाय कित्याक मुखल्या 40 दीस तुवें सोलोंक आसा, 40 दीस सोलोंक आसा. तयारी मुखल्या जिवितांत इतले पुरा कश्ट आसात त्या देखून सर्वेस्पर देव म्हाका न्ही तुका सबार संगती सांगता मोगाचें न्हू. देखून उडास दोरया जिवितांत कितेंय आमच्या जाता जावन आसा जाल्यार आमी तयार असो वेळ देखून जें कितें घडून आसा ताका आमी तयार रावचें. आनी कितें आमच्या जिवितांत जाता तें मुखल्या जिवितांत बरें जावचे खातीर जावन आसा म्हणलें हांव आनी तूं उडास दोरया मोगाचें न्हू. संवसारीक रितीर एक परिक्षा जाता आसतना एका इंटरव्यू जाता आसतना आमी पयलें तयारी कशें करतांगी तस मोपार सर्गींच्या राजाक हांव आनी तूं ताजें योजन जारी करी जाल्यार हांवें तुवें 100% तयार आसा जाय. हे तयार आसा जाल्यार थोड्यो संगती गरजेच्यो. उडास दवरया हे तयार आसा जाल्यार ह्यो संगती गरजेच्यो. ह्या करिज्माच्या काळार हाचे भशेन ध्यान दिया मोगाचें न्हू. हर्शें करचे बरी नाका एकटी आमी करिज्मा आचरण करता आसतना एक विभिन्न रितीर हांव तूं आचरण करता. आनी थंय जावन आसा ही तयारी करता आसतना आमी अन्वेषण करूंक जाय, सोदून काडूंक जाय. पयल्यान पयलें देवाक सोदून काडूंक जाय. ह्या करिज्माच्या काळार म्हजो ध्येय कोण, ह्या देवातय म्हाका संबंद कसो आसा, ह्या देवातय म्हजें आत्मीयपण कशें आसा. कित्याक हांव हातूंत सबार पोटी यशस्वी पटल्यान धांवता, हांव हातूंत धनदर्वे पटल्यान धांवता, हांव हातूंत मान मर्यादे पटल्यान धांवता. पूण पोयत पुस्तक म्हणटा पयलें म्हत्व दी देवाक. आमी उत्पत्ती ग्रंथांत पळयलें जाल्यार पयलो अध्याय पयलें वाक्य म्हणटा आदी म्हाका थंयसर देव पयलीं थंयसर आसलो. आनी जें कितें पोयत पुस्तक म्हणटा आरंभाक देवान आकाश आनी पृथ्वीर आसली. आरंभ देवा थावन, फावंडेशन देवा थावन, देवा उणें कितेंच ना मोगाचें न्हू. आमचे घोव, आमचो बायल, आमची भुरगीं, आमचे भाव भयणी, आमचें धन, आमचें गौरव कितेंच ना. हें पुरा दुसरें पयल्या सुवातेर देव पयलें स्थान घेवंक आसा मोगाचें न्हू. आनी हांव आनी तूं सगळ्यां देवाक वांटेले करता, इनवॉल्व करता लायफान. तरी पूण ह्या देवाक फस्ट पयलें स्थान दिनांव त्या खातीर हांव आनी तूं ताजें योजन जारी काडूंक हांव आनी तूं सलवालें. हांव ओडल पाद्र्या पान वचता आसतना थंयसर ताणें उल्लेख केलो सामतेवाच्या सोत्या अध्यायान आमी पळयता. थंयसर देवसरान थळणें हाडल्या वेळार पयल्यान पयलें कितें सवाल विचारलें थंयसर देवासो पूत तूं वयत जाल्यार अशें कर पुरा सांगलें. देवासो फस्ट तो सांगता देव, सैतानी म्हणटा देव इम्पॉर्टंट फस्टाक देव, नॅक्स्ट उरलें पुरा. देवाकच तो पयलें स्थान दिवन आमकां थाळणी हाडटा. देवाकच हांव हातूंत जाणा मोगाचो सैतान समेत जाणा देव प्रथम.
पूण मुनीस ताजो देव प्रथा म्हणलें नेणा. निर्गमन पुस्तकांत तिसऱ्या अध्यायान 13-14 वाक्यांत आमी पळयता मोयजेन देवाक म्हळें, बरें हांव इज्रायल देशाचें वचून तांकां अशें सांगता, तुमच्या पुर्वजांच्या देवान म्हाका तुमचेशी धाडला, पूण ती म्हाका विचारतली तुजें नांव कितें. तेन्ना हांव तांकां कितें सांगूं. देवान मोयजेक म्हळें, जो आसा तसो हांव. आनी फुडें उलोवन ताणें म्हळें, तुज्या इज्रायलताक अशें सांगूंक जाय, जो आसा हाणें म्हाका तुमचेशी धाडला. मोयजेनी पयल्या सवाल विचारलें, देवा तूं कोण खालें म्हूण हांवें सांगचें, लोकांक हांवें कितें म्हूण सांगचें. देव म्हणटा, जो आसा तसो हांव. देव पयलें आरंभ या आरंभ आसल्या देवाक हांवें तुवें पयल्यान पयलें वळखा जाय. विविध मेटां सदमोगाच्या न्हू मुखल्या दिसांनी आमी हांगासर मागणें जाता आसतना आमी ह्या विशयंत डीपर नियाळ करतले. पूण एक मात्र आज आखेर करता आसतना ह्या वगडयेक उडास दवरया. हो करेस्मो, हो संपूर्ण करेस्मो, म्हज्या आनी तुज्या जिवितांत देवाचें योजन कसलें, देवाचें योजन कशें जारे काडयता. हें देवाचें योजन आक्रेक जिसून सांगले बरी, कुर्सार सांगलें, संपदलें म्हणल्यार बरी, म्हाका आनी तुका मरता आसतना खुशयेन सांगूंक साध्य आसा की सर्वेस्परा म्हाका तुवें दिल्लें मिसांव संपदलें म्हणूंक सांगचें तसलें भाग म्हाका तुका मेळटा गी म्हणलें चिंतया मोगाचें न्हू. ह्या करिस्मो जावं दी म्हज्या आनी तुज्या जिवितासो उजवाड. मुखल्या हप्त्यांत हाचे विशयंत आमी आनीकय चड मुखार वचून हाचे विशय नियाळ करतले. हांव कशें म्हज्या जिवितांत आसचें, म्हज्या जिविताक आसचो तो प्लॅन या योजन कशें हांवें जारी काडचें. जेरेमिया प्रभावाची पोतमधन आनंदान वाक्य कोट करना वडील पाद्रेपान सांगलें, तुमच्या जिवितांत हांवें बरीं बरीं योजना दवरल्यांत, तर तीं योजना कित्या खातीर जारी जायनात, खंयसर आमी शिरकोन पडल्या, तर ह्या विशयान आमी आनीकय चड आमी ध्यान करया. सर्वेस्वा लागीं वचून बसया, साक्रमेंता लागीं वचून बसया, मिसा वेळार बसया, एक दुसऱ्या घरांनी वचून बसया, देवा लागीं विचारया, देवा तुजें योजन म्हज्या जिवितांत कितें, हें योजन हांवें कशें जारी काडया. तें म्हणल्या विशयन आनकी हांवान तूं गंभीरतायेन सर्वेस्वराच्या पांय मुखार बसून आमी ध्यान करया. आमीन. सर्गींच्या बापा, समर्पण करता आमची जिणी तुज्या हातांत, तुजें योजन आमच्या जिवितांत जारी करच्या पासत आमचें जिवीत खंयसर मारपाड जायत जाय, खंयसर परिवर्तन जायत जाय, खंयसर आमची जिणी आमी बदलून तुजे सरशीं पाटये जाय, थंयसर परिवर्तन जावंक आमकां तुज्या कुरपेचो आदार लाबयी. सुमी तुका काल जालो आपल्या जिवनांत ताणें तुज्या उतरा खातीर आपल्या जिवाची बाली भेटोवन तुजें योजन जारी जावंक तो संपूर्ण तुका काल जालो. बापा आमकांय तसलें खलतेपण आनी विदेयपण तुजे थंय येवंक लाबय. ते विदेयपण आमी सदांच सांबाळून वरूंक आमकां पवित्रत्म्याचो आदार लाबय. आयच्या दिसा समर्पण करता आमकां सामी आमच्या जिवनांत तुजें योजन सुफळ जावंक जायसची कृपा आनी दैवीक आदार आमकां लाबय. सोम्या आमचें जिवीत तुज्या योजने प्रमाणे मारपाड कर. सोम्या आमच्या जिवितांत आसचे अडकळी फातर धरून काळीस तुजे थावन पयस वडची पातकाची सांकळी मोडन घाल. सोम्या हर एकल्याचें जिवीत तुज्या हातांक समर्पण करना तुजो आदार मागोन हे मागणें भेटयता आसतना सोम्या तूं करस्सपणे आमच्या जिवितांत देवून ये. सोम्या पवित्रात्म्याच्या सत्तेद्वारे आमचें जिवीत रुपांतर कर. सोम्या जशें तूं पवित्र काळीज तुजें काळीज पवित्र कलतें आनी बोळें जावन आसलें तेच प्रमाणे आमचीं काळजां धरून काळजां पवित्र आनी कलतीं काळजां जावन परिशुद्ध काळजां जावन मारपाड करूंक तुजो आदार लाबय. सोम्या मोगळा सोम्या आमच्या पदका वरवीं तुजो आदार स्विकार करूंक असाध्य जावन पिडेन संपडून
नाना त्या समस्यांक संपडोन तुजे तावन पयस सरोन मागण्याक पाट करन भवर्त दंडळावन जिवितांत कश्टांची वाट सोमकोवच्या आमकां सोम्या तुजो आधार लाभई बावर्ताना पोडले कष्ट लेक तुवे बोरे केले बावर्तान हाँ तुका सोम्या आसा पोटा पायां तळा तुजा सरपोटा चीसू माका कोण कर सगळी सगळी पीडा शिडा मोची तुनी बा आपण चीसू माका आप आमोलेक त्या रक्तान आमोलेक त्या रक्तान माका तू तेला कोण कर चीसू माका कोण कर सगळे पीडा शिडा मोची तुनी वा आपण चीसू पाका आप अमोलिक रक्तान अमोलिक रक्तान माका तू देलाय गुण कर चीसू पाका कोण सगळे पीडा शिडा मोची तुनी वा सगळे कंबे साराय मोची तो नेवा सगळे कोंधुस को मोसो तू नेवा हालेलुया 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 Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Saramindi migali amagachano. Amcha Kristavanche jauncha halle virodu ami kelle pratibatan desecha hariya ka konsha konsha ni mhallyavri amso ek kot dakayla amso ek kot pasarla tar aaj pratyek jaun ya charismacha kalacha mi suruvat kela jalya हर एका कथोलिका भाव भयणी क्रिस्तांव भाव भयणीनी त्या सोमियाक लागी येवंक सोमियाचो सड अनभोग जावन एकामेकाक एकवटोवंक एकामेकां थंय सांगात आमी जियोंक आमी सगळे याजकान धार्मीक भाव भयणी लायीक भाव भयणीनी आमी सांगता सोमियाच्या मिस्तीक कुडीचे सांदे आमी एक म्हणलें आमी समजोवन आमचे मदें तसलो एकवट आसचे खातीर आज आमी विशेश तरान त्या सोमिया कडेन आमी मागया आमच्या हर एका कॅथोलीक भाव भयणी क्रिस्तांवांनी सोमियाक लक्षिल्ल्यान ह्या करिज्माच्या खेळार अनुभव करून तांच्या काल जमानांनी कितेंय राग मसोर द्वेश आसा जाल्यार हें पयस करून एकामेकांनी जावं बरो लायिकांक पाद्र्या बांदय याजकांक लायीक भाव भयणी कोणाय तें कितेंय आसा जाल्यार तसलो राग मसोर
मसोर द्वेष ये आसा जाल्यार पयस करूंक आनी प्रत्येक जाण आमी एका काळजाची एका मनाची जावचा कित्याक एकवटान बळ आसा म्हण आमी शिकल्या समजल्या आमचो तूं एकवट ना जाल्यार आमी आमकां सांबाळचें कोणें आमकां फुड करचें आमी कोणाक तें देखून आमचें थंय एकवट येवच्या खातीर आज आमी ह्या विशेश तरान आज आमी प्रत्येक जाण मागया मगाचें सकड आमी कातोलीक भाव भयणी क्रिस्तांवांनी सोमियाक लक्षिल्ल्यान अनुभव करूं सोमियान कितें शिकयलें त्या कुर्सांत बापा तांकां बक्षी तें कितें करता नेना असल्या बगनांनी एकामेकां बक्षूंक एकामेकां बक्षूंक तें जाल्ले गाय ते विसरूं आनी आमी एका मनाची एका काळजाची जावन आमी एकवटच्या खातीर सुमेची विशेश करपा आमचे देश इजेंत हर एका व्यक्तीचेर हर एका कुटुंबाचेर वालच्याक आनी आमचो सगळ्यांचो एकवट जावच्या खातीर आमी विशेश तरान आमी मागया मगाचे आमचे दोनी हात आमी उबान धरया पवित्र सक्रमेंतांतल्या जेजूते ह्या क्रिसमसच्या काळार कितेंय द्वेष हगे मसोर आमच्या काळजां मनांनी आसा तो पयसच्या खातीर आमची काळजां सुमिया खालजा सारखी ती खालती आनी बळी जावच्या मोगान भरलेली खालजा रुपीत करच्या खातीर आज सोमियाची विशेश करपा आमी मागया आनी आमी सगळ्यांनी एका मनान एका खालजान एकवटून आमचो एकवट मोकल्या दिसांनी आनी सडी तो बळवन जावच्या सोमी आमकां हर एक लागीं अभिशेक करून सक्तेन भरोवन दी एकामेकाचेर आमी अपराध मनच्या बदलाक एकामेकां बुकसून हाताक हात दिवन वावरूचे तसलें उधार मन बरें मन आमच्या थंय हर एकल्या थंय रोसून दी सोमी म्हणून आज आमी विशेश तरान मागया पवित्रात्म्याक आमी उलो मारया मगाचे ह्या घडये पवित्रात्म्यान हांव अभिशेक करच्या विशेश तरान हर एका कुटुंबाक आमच्या देशांतल्या हर एका कुटुंबांतल्या हर एका सान्याक तशेंच ह्या जगांक धर्मीक भाव भयणी हर एकल्यांक आमकां बाबा अभिशेकाचे आमकां एका काळजाची एका मनाची आमच्या थंय तसलो एकवट रुता जावच्या खातीर आज आमी विशेश तरान मागया मगाचेन विशेश तरान मागया आमच्या मागण्याक बळ आसा सोमिया सोमियान सांगलें ती जरमाया प्रभावांच्या उतरांनी आमी आयकलें तुमी उलो मारा हांव म्हजें खान दिता तुमी मागा हांव आयकतां ताणें थर तर इतलें आमकां सांगलां जाल्यार तैर दिला मागोंक आमकां उलो दिला जाल्यार ह्या कडेन आमी बॉम मारया उलो मारया मागणें करया मगाच्यान आनी आमी ह्या विशेश तेसावा खातीर मागया तशेंच आमची हर एक मागणी कोणा खातीर आमी मागता म्हण सांगला तांकांय सुमेच्या पांयांत लाडया प्रत्येक जाण पिडेस्त भाव भयणी खातीर प्रायवंता खातीर कश्टा तेंकां सुमेच्या पांयांत मेळया तांचे खातीर आमी मागया मगाच्यान एका कुटुंबान विशेश तरान मागोंक सांगला तांच्या रीण कितें आसा तें भरती जावच्या खातीर लॉन पाटी दिवच्या खातीर बांय कोणतात बांयंत उदक मेळच्या खातीर तांच्या तेसावा खातीर विशेश तरान आज तुमचे लागी वैयक्तीक तरान कोणे मागोंक सांगला कोणाची ते सांग घेवन आमी आयला तांचे खातीर ह्या घडी आमी मागी आमच्या देशी खातीर आमच्या गोवळी बापां खातीर सकड ह्या जगां खातीर हर एकल्या खातीर आमी मागया आमच्या कुटुंबा खातीर आमी मागया मगाचे ह्या घडये पवित्र सकत विशेश तरान वालच्या खातीर अभिशेक करच्या खातीर आमचो हर एकलो एकवट जावन बरेपण वालच्या खातीर गूण जावच्या खातीर आशिर्वादी जावच्या खातीर ह्या घडये आमी मागया मगाचे Jesus.
Jesus, praise you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Hallelujah. ಬಚ್ಚೆ ಅನ್ಪುತ್ತ ಚೆನ್ನ ಪವಿತ್ರ ಚಿನ್ನವಿ ಆಮೇಲೆ